नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. नीट यूजी 2024 परीक्षा परतून घेवचे नात असो निर्णय सर्वोच्च न्यायालयान दिला. राष्ट्रीय जल जीवन मिशनान देशभरांतल्या 15 कोटी गांवगिऱ्या घरांक नळाच्या उदकाची जोडणी दिवन इतिहास घडयला. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 2 दिसांत गुजरात, कोंकण आनी गोंय आनी महाराष्ट्रांत घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. ब्रिटनाचे विदेश वेव्हार सचीव डेव्हिड लॅमी आयज दिल्लींत पावतले. आतां पुराय खबरो. नीटाचेर सर्वोच्च न्यायालयाच्या निकालाक शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांणी येवकार दिवन हें सत्याचें जैत अशें म्हणलां. नीटाचेर सर्वोच्च न्यायालयाच्या निकालाचेर ते खबराकारां कडेन उलयताले. नरेंद्र मोदी सरकार पारदर्शक आनी शून्य त्रुटी परीक्षा प्रणाली खातीर कटिबद्ध आसा अशें तांणी सांगलें. एनटीएक शून्य त्रुटीची संघटना करपाक सरकार कटिबद्ध आसा अशें तांणी सांगलें. नीट घोटाळ्यांत वांटेकार आशिल्ल्यांक सोडचे नात हांचेर तांणी भर दिलो. एनटीएची पुराय सुदारणा करपा खातीर उच्च पांवड्यावेली समिती तयार केल्या आनी समितीन तज्ञांचें मत एकठांय करून वेगवेगळ्या मॉडेलांचो अभ्यास केला अशें तांणी सांगलें. सर्वोच्च न्यायालयान नीट यूजी परीक्षा 2024 रद्द करून परतून परीक्षा घेवपाक न्हयकार दिला. देशभरांतल्या सरकारी आनी खासगी वैजकी महाविद्यालयान पदवीपूर्व अभ्यासक्रमांच्या प्रवेशा खातीर आयज पासून समुपदेशन प्रक्रिया सुरू करपाचो मार्ग मेकळो जाला. भारताचे सरन्यायाधीश डी.वाय. चंद्रचूड हांच्या फुडारपणा खाला 3 न्यायाधीशांच्या खंडपीठान हो निर्णय दिलो. उपलब्ध पुराव्या वरवीं प्रश्नपत्रिका पद्दतशीरपणान लीक जाल्या अशें स्पश्ट जालां आनी 5 मेक जाल्ल्या परीक्षेच्या वैधतेचेर ताचो कसलोच विपरीत परिणाम जायना अशें खंडपीठान सांगलें. राष्ट्रीय जल जीवन मिशनान देशभरांतल्या 15 कोटी गांवगिऱ्या घरांक नळाच्या उदकाची जोडणी दिवन इतिहासीक मार्गदर्शक तत्वां साध्य केल्यात. मिशनान अपूर्व गती आनी प्रमाणांत वाडपी ग्रामीण नळ जोडणी व्याप्ती 2019 वर्सा 3 कोटी आशिल्ल्याचें तें 5 वर्सांच्या थोड्याच काळांत 15 कोटी मेरेन दाखयलां. 2024 वर्सा मेरेन दरेका गांवगिऱ्या घराक नळाच्या उदकाची पुरवण करपाचो हेतू आशिल्लो. हें मिशन 2019 वर्सा जाहीर केल्लें. आयज मेरेन 8 राज्यांनी आनी 3 केंद्रीय प्रदेशांनी 100% व्याप्ती मेळयला अशें सोशल मिडिया पोस्टा वरवीं जलशक्ती मंत्री सी.आर. पाटील हांणी म्हणलां. हातूंत गोंय, तेलंगणा, हरियाणा, गुजरात, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, मिझोराम, अरुणाचल प्रदेश, पुडुचेरी, दादरा आनी नगर हवेली आनी दमन आनी दीव, अंदमान आनी निकोबार जुंवे हांचो आस्पाव जाता. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 2 दिसांत गुजरात, कोंकण आनी गोंय आनी महाराष्ट्रांत घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. वायव्य भारतांत गडगड आनी वीज पडपा वांगडा हलको ते मध्यम पावस हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, राजस्थान, हरियाणा, चंदीगड, दिल्ली, पंजाब आनी अस्तंत उत्तर प्रदेशांत फुडल्या 5 दिसांनी पडपाची शक्यताय आसा. फुडल्या 2 दिसांत पंजाब आनी हरियाणा, चंदीगड, दिल्लीत चड आर्द्रताय आशिल्ल्या सामान्य तापमाना परस चड तापमान आसपाचो कळयला. ब्रिटनाचे विदेश वेव्हार सचीव डेव्हिड लॅमी आयज दिल्लींत पावपाचे आसात. ते मुखेलपणान व्यापक रणनीती भागीदारी आनी भारत-ब्रिटन मुक्त वेपार करार घटमूट करपा विशीं उलोवणी करतले. ब्रिटीश प्रधानमंत्री केर स्टारमर हांच्या फुडारपणा खाला मजूर पक्षाचें सरकार तयार जाले उपरांत ही भेट पयलीच उच्च दर्जाचें शिष्टमंडळ थारता. सचीव लॅमी आयज सांजेवेळा विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांचे वांगडा बसका घेतले. तशेंच ते वाणिज्य मंत्री पियुष गोयल आनी राष्ट्रीय सुरक्षा सल्लागार अजीत डोवल हांचे कडेन चर्चा करतले. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी काल संसदेंत मोदी सरकाराच्या 3ऱ्या कार्यकाळांतलो पयलो अर्थसंकल्प सादर केलो. तातूंत रोजगार निर्मिती, कुशळटाय उदरगत, सूक्ष्म, ल्हान मध्यम उद्देग आनी मध्यम वर्ग हांचे कडेन खाशेलें लक्ष दिलां. बायलांचे उदरगतीक चालना दिवपा खातीर अर्थसंकल्पांत बायलां आनी चलयां खातीर 3 लाख कोटी रुपयांचे येवजणेक मान्यताय दिल्या. 2 लाख कोटी रुपया खर्च करून 5 वर्सांच्या काळांत 4 कोटी परस चड तरणाट्यांक रोजगार आनी कुशळटाय संदी वाडोवपा खातीर 5 येवजण्यो आनी हेर उपक्रमांचें प्रधानमंत्री पॅकेज अर्थसंकल्पांत जाहीर केलां.
ह्यो खबरो तुम्ही आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी केंद्रीय अर्थसंकल्प हो 2024-25 विकसीत भारता खातीर आसा, जाका लागून समावेशी वाड सुनिश्चित जाता अशें सांगलां. समाजाच्या दरेका वर्गाक फायदो जातलो अशें तांणी व्हिडिओ संदेशांत म्हणलें. अर्थसंकल्पांतल्यान नवी संद, नवी उर्जा, नवे रोजगार आनी स्वरोजगाराची संद मेळ्ळ्या अशें तांणी सांगलें. अंदूच्या अर्थसंकल्पान आत्मनिर्भर संरक्षण क्षेत्र तयार करपा खातीर जायत्यो तजवीज आसात असो उल्लेख प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी केलो. संरक्षण मंत्रालयाक 6,21,000 कोटी रुपया परस चड वांटप दिल्ल्या खातीर संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी अर्थमंत्र्यांचे उपकार मानले. रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी रेल्वे खातीर 2024-25 वर्साच्या केंद्रीय अर्थसंकल्पान दिल्लें वांटप इतिहासीक आसा अशें म्हणलें. रेल्वे खातीर अर्थसंकल्पान आतां मेरेनचें सगळ्यांत चड 2,62,200 कोटी रुपयाचें वांटप जालां अशें तांणी सांगलें. ह्या अर्थसंकल्पान तरणाटे, बायलो आनी शेतकार सयत जायत्या क्षेत्रांचेर भर दिला अशें फिक्कीचे अध्यक्ष अनिश शाह हांणी म्हणलां. अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी सादर केल्ल्या केंद्रीय अर्थसंकल्पान खेळां मंत्रालयाच्या वांटपांत सरकाराचो मुखेल खेळां उपक्रम खेलो इंडिया हो एक मुखेल लावार्थी म्हणून उदेला. तळागाळांतल्या खेळांक पोसवण दिवपाचो हेतू आशिल्ल्यान ह्या कार्यावळींतल्यान एकंदर खेळां अर्थसंकल्पांतल्यान 3,442 कोटी रुपया परस चड 900 कोटी रुपया मेळ्ळे. फाटल्या वर्सा सुदारीत 880 कोटी रुपयांच्या वांटपा परस 20 कोटी रुपयांची वाड जाल्या. भारतभर तळागाळांतल्या खेळांचो प्रसार करपाक म्हत्वाचो वांटो आशिल्लो खेलो इंडिया देशभरांतल्या तरणाट्या प्रतिभेक पोसवण दिवप आनी खेळां मुळावी बांदावळ वाडोवपाचो हेतू आशिल्ल्यान सरकाराक प्राधान्य दिवपाचें काम चालू आसा. 2018 वर्सा सुरू जाल्ल्या खेलो इंडिया युवा खेळां उपरांत सरकारान आनीक कार्यावळी जोडपाचें काम चालूच दवरलां. खेलो इंडिया स्टेट सेंटर ऑफ एक्सिलन्स स्थापना केल्या तांचो हेतू क्षमता आशिल्ल्या खेळगड्यांक सुविधा दिवपाचो आसा. सध्या भारताच्या ऑलिंपिक पंगडान खेलो इंडिया जायते खेळगडे आसात. बायलांच्या आशिया चषक T20 क्रिकेट सर्तींत भारतान काल श्रीलंकेंतल्या डंबुलांत जाल्ल्या निमण्या गट फेरयेंतल्या खेळांत नेपाळ पंगडाक 82 धांवड्यांनी हारून उपांत्य फेरयेंतलें आपलें स्थान निश्चीत केलां. पयली फलंदाजी करतना भारतान निर्धारीत 20 षटकांत 178 धांवड्यो केल्या. सलामवीर शेफाली वर्मान 81 धांवड्यांचें योगदान दिलें. नेपाळ पंगडा मुखार 179 धांवड्यांचें मोख भारतान दवरिल्लें. पूण नेपाळ पंगडाक 20 षटकांत फकत 9 बाद 96 धांवड्यांचोच करप शक्य जालें. भारताची दिप्ती शर्मान 3 तर राधा यादव आनी अरुंधती रेड्डी हांणी दरेकी 2 गडे बाद केले. शेफाली वर्माक सामनावीर घोशीत केलें. खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. नीट UG 2024 परीक्षा परतून घेवचे नात असो निर्णय सर्वोच्च न्यायालयान दिला. राष्ट्रीय जल जीवन मिशनान देशभरांतल्या 15 कोटी गांवगिऱ्या घरांक नळाच्या उदकाची जोडणी दिवन इतिहास घडयला. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 2 दिसांत गुजरात, कोंकण आनी गोंय आनी महाराष्ट्रांत घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. ब्रिटनाचे विदेश वेव्हार सचीव डेव्हिड लेमी आयज दिल्लीत पावतले. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.